아버지, 보다체 아니 보이트롯맨체 나빈. 아멘. 암체 숨미한 예수 그리스도의 그룹아, 대바츠 모그 아니 보이트롯맨체 이곳 툼체 소비아수. 툼체 소비아수. 툼카 마이 모가츠 요카르디타, 야 미산 완투기 온착. 아이즈 아미 사이빈 마이 코레 마기아. 암카 티넨 조시바신 대박 리스폰스 딜로 티츠바신 아미 디온착. 칼티카이 아미 포트코리아 암찬 키데 모는 코롱 자타 디오 암카 소클렌 디타 테 딜레레 아사 포에 티아 암치 오스트기노이 푼 소클렌 데박 오픈 디오야 토 마기라 암카 다코이톨로 코시 바신 코롱 자이 포이테 푼 아미 자그루타 엔 소클렌 코롱 자이 이 수르수라에 암치 모데 아스차 아미 데바코레 마기아 아니 나슬리토르 암치 파트칸치 둑도리아 안 데바치 목소네 마기아 아움 파트키 Sorpote dat devak antum kamba buinino mozo gnyaun sarun sangta monan chintun tonan men sarun vaita darun ani bore sulun ave zaiti patkan kela mozo prad mozo prad mozo bovod prad ya pasod bagion sudan sangwar mariek soglya dudu tangin baktan antum kamba buinino moche khatir amcha sarves prad valagi विनोदी को रात मोन प्रार्थना मांगता सुर पुदेदार देव आमची काकलूत करू आणि आमची पात काम बोक्सून आमका शासनाचे जीवताक पाव आमेन मागुया कोणवाळे बापा भाग्यवंत अंकवार मारियेक जेजूचे मायेक आम्ही भक्तीन वंदिताव तिचे दयाळ विनोणेन सगळ्या संकश्टांतली आमका निवार आणि तुझे शांतीन आम्ही सदां जियेशी कोर आमच्या सुम्या तुझे पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आणि राजवट चलयता शासनाच्या शासनांक आमेन देवाचे उतर आता आम्ही चीत देऊन ऐकूया जोबाच्या पुस्तका वेले वाचप जोबान सुरबेसपराक जबाब दिलो तो हो तू सोरपूत वेदार म्हण हांव जाणा तूं येवजिताय तितलेय तूं करूंक शकताय म्हज्या पोलक्या उतरांनी तुज्या येवजणांचेर हांवें काळो घालो म्हाका समजणांत तसल्यो वस्तू हांव उलयलां आनी म्हजी कुवेती आनी गिन्याना भायर आसलेल्या विचित्र वस्तूंचो ताव घेवंक हांव वावुरलो आदी आयकूनच हांव तुका वळखतालो पूण आतां म्हज्याच दोळ्यांनी हांवें तुका पळयलें देखून हांवें म्हणलोलें तें सोर फाटी घेता आनी धुळीन बसोवन आनी गोबर घेवन दूख धरून प्राचीत करता आनी सुरवेस्परान जोबाच्या नव्या बेसाचेर आदल्या परस अदीक आशिर्वाद घालो आनी आतां 14,000 शेल्ल्यो 6,000 उंठां आनी 1,000 बैलांची जोतां आनी 1,000 बैल गाडवां इतले गिरेस्तकायेक तो पावलो त्या भायर ताका जल्मले 7 पूत आनी 3 धुवो पयले धुवेचें नांव परवीन दुसऱ्यांचें चांदिनी आनी तिसऱ्याचें काली बोवाय आख्ख्या गांवांत जोबाच्या दुवां इतल्यो सोबीत आनीक बायलो नासल्यो आनी तांच्या बापायन पुतां बरोबर तांकांय दायजीपणान वांटो दिलो आनी हाचे उपरांत जोब आनीक 140 वर्सां जियेलो आनी ताणें चवथे पिणके पर्यान आपल्या भुरग्यांची भुरगीं पळयली उपरांत लांब आवक जियोन मातारे प्रिया पिरायेर जोब मेलो देवाचे उतर ए देवाचे वड उपकार आमचो जबाब जातलो तुज्या मुखामळाचो परजोळ सुरवेसपरा तुजे चाकराचेर फांकय म्हणया तुजे मुखामळाचो परजोळ सुरवेसपरा तुजे चाकराचेर फांकय गिन्यान आनी जाणवाय म्हाका दी कित्याक हांव तुजे आज्ञांचेर पातयेतां म्हजेर कश्ट उपद्र आयले ते बऱ्याक आयले असो हांव तुजें नेम शिकोवंक पावलो जबाब
तुझ्या मुखा मळाचो पोरसोर सर्वेस्परा तुझ्या चाकराचेर फांगोय तुझे कायदे प्रमाणीकपणाचे ये हांव जाणा सर्वेस्परा म्हजे तळमळे धाडल्याय तेही विश्वासीपणान धाडल्याय तुझे फोरमणा प्रमाणे सगळी रचना तोखता कित्याक सगळ्योच वस्तू तुझी चाकरी करतात जबाब तुझ्या मुखामळाचो सर्वेस्परा तुझ्या चाकराचेर फांगोय हांव तर तुझो चाकर म्हाका गिन्यान दी तेन्ना तुझी खुशी म्हाका समजतली उगडापें जावन तुजें उतर उजवाड घालता आनी साद्या काळजाच्या मनशाक समजणी मेळटा जबाब तुझ्या सर्वेस्परा तुझ्या चाकराचेर फांगोय उद्गार बापा स्वर्ग आणि प्रथमेच्या दोनिया हांव तुका दिन वाजता कित्याक स्वर्गीच्या राज्याचे गोठ तुवें लाणांक उगटे केल्याय सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू लुका परमणे जेजु क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या ते ब्यास तोर शीस खुशाल बरी जावन परत आयले ताणें म्हणले सायबा तुझ्या नांवान देंवचार पर्यान आमकां खालते जाले आनी ताणें तांकां सांगले वीज कसो स्वर्गांत थावन पडलोलो हांवें सैतानांक देखलो चोत्राय सोरोप आनी विंचू आनी दुस्मानांची सगळी पदवी पांयां तोळा मोस्तकूंक हांवें तुमकां अधिकार दिला आनी कांय एक तुमकां वायट जायशें ना तरी पूण देंवचार तुमकां खालते जातात म्हूण खुशी जावचे भाशेक तुमची नांवां स्वर्गार बरयल्लीं आसात म्हूण खुशाल जायात त्याच वेळार पवित्र आत्म्याचे खुशालकायेन बरोवन जेजून म्हणलें बापा स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या दोनिया ह्यो वस्तू जाणारांक आनी शाण्यांक लिपोवन दवरल्योय आनी सुपुरल्यांक त्यो उक्ट्यो केल्योय म्हूण हांव तुका वाखाणटां वय बापा तर हेंच तुका बरें दिसलें सगळें म्हज्या बापान म्हज्या हातांत घाल्लें आसा आनी पूत कोण तो कोणूच नकळो बगर बाप आनी बाप कोण तो कोणूच नकळो बगर पूत आनी बाप दाखोवन दिवची पुताक खुशी आसत तो मनीस आनी आपल्या शिश्यांक वाटेन वळोवन ताणें म्हणलें तुमी पळयतात ते पळयलेले दोळे भागी तर हांव तुमकां सांगतां तुमी पळयतात तें पळोवंक जायते प्रवादी आनी पातशाय आशेले पूण तांकां पळोवंक मेळ्ळें ना आनी तुमी आयकतात तें आयकुंकूय ते आशेले पूण तांकां आयकूंक मेळ्ळें ना जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाकानी तुका क्रिस्ता भयणीनो आनी भावनो आयज आमी पळयता जोब आखरेक देवा कशें म्हणटा देवा म्हज्यान तुजेर आड वचोंक जायना तूंच सगलें तुज्या ताब्यांत दवरताय आनी आतांत आसा तें आमकां दिताय आमी तर बरे भाशेन जियेत तूं आमकां म्हणणें तूं बरें कोत्ताय पूण आमी बरें जियेल्यारूय आमचेर वायट कोसळ्ळें जाल्यार तें एक देणें म्हणून आमी पत्करूंक जाय कित्याक तूंच जाणाय तुजी येवजण कितें पळय ती कशे भशेन तूं म्हाका घडून हाडूंक सोदताय पळय तें
कितली जाना आमी हांगसर बरी मनशां, कितें वायट करिना, वायट चिंतिना, ओ वायट म्हणना हितू आमची पदत ना, पूण तरी पूण आमचेर इतलें वायट कोसळलेलें आसा तें कित्याक? खूब पाटी आमी देवाक शीण कोत्ता. असली स्थिती जावन आसलेली जोबाची, पूण ताकाय तें खूब लागतालें, पूण ताचो भावार्थ देवाच सोरशिल्लो ताणें काडूंक ना. तो ताणें थीर घोट केलो, कितेंय येवं म्हजेर हांव जाणा की तातूंतल्यान देव म्हाका निवादतलोच म्हणून. ही कृपा ताका मेळलेली, सगळें बाकीचें सारकें नासलेलें, पूण ताचे मदें कृपा आसलेली. तेच भशेन आमचेय मदें कृपा आसा, पूण ते कृपेक आमी जागृत जावंक जाय. आनी हांगसर आमचो भावार्थ म्हणना हितूं आमी थंयसर घोट करूंक जाय. तो तशें करीत तर हें वादळ गेलें की ना, मागीर देव आमकां आनीक जें बरेंपण आसा तितलें फाव करतलो. आनी एक कितें सांगलेलें आसा, ते बियास्तोर शीश पोत्तून आयल्या उपरांत खुशाल जावन आयले. कित्याक? देवचार लगीन तांचे म्हणणें तूं आयकताले. ते जेजूच्या नांवान हें सगळें कोत्तालेत, जेजूच्या नांवान ते देवचार भायर सोदताले. वय सगळें जें कोत्ता आमी तें जेजूच्या नांवान जावंक जाय. पूण आनीकूय जेजू तांकां सांगता, तुमची नांवां स्वर्गार बरयल्लीं आसा, ताका लागून तुमी आजुनूय खुशाल जावंक जाय. तर म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आमी जीं जेजू क्रिस्ता सोबें आसा, हांव बावतीस म्हण गेल्लो आसा, आमची नांवां थंयसर बरयल्लीं आसा, पूण आमी आमचें जिवीत सारकें सारूंक जाय. सारकें सारिना जाल्यार आमचेरूच आमी हो दृश ओडून घेतलें हांव. आनी आमी जें सुर्गींचें दायज आमकां दिलेलें आसा तें उगडायतलें हांव. पूण जेजू कितें म्हणटा? आमी खालती जावंक जाय. देव आमकां जेजू सवें सगळें कळीत करतलो. साद्यांक जीं कोण आमी आयकता, जीं कोण खालती जातात आनी देवाचेर पातयेवन रावतात, एका भुरग्यांचो बेस तीं घेवन आसात, तसल्यांक देव सगळें उगडापें करून दाखयतलो. आनी जेजू कितें म्हणटा? असल्यांक हांव सगळें कळीत करतलो. आनी हे भाशेन कळीत केलें म्हणटत आमकां जें पळोवंक जातलें तें दुसऱ्यांक पळोवंक ते आशेतले, पूण तांकां दिसचें ना, आयकूंकूय तेच भाशेन. म्हणटत आमी जितलीं जेजूच्या एकवटांत रावतल्यां तितलीं आमकां ताचें बरेंपण फावो जातलें. आनी आमी खुशालकायेन शांतीन जशे भशेन देव आमचे सोवें आसा आनी देव आमचे सोवें वावुरता, तातूंतल्यान आमी सर्गीचें राज म्हणणें तूं अणभवतलें हांव, आनी दुसऱ्यांकूय तो अणभव मेळतलो. सगळीं जाणां आतां आमी आमचे हात अशें उंटेन दवरया, दोळे बंद करया, आनी प्रत्येक संस्कारान जेजून आमी बरोवन येता, सगळें आमचे भितर हात दितलें, ताचें सोवें आसा बरें आनी वायट, सगळें ताचें सोवें संस्कार सोडटना भायर दवरया. आमचीं चिंतनां भावनां जी आमची अपेक्षा आसा, आमकां कितें जाय पळय तें सगळें ताचें दवरया. आमकां सगळ्यांनी बरें केल्लें जाय, पूण तीं तर ते भाशेन बरें करिना, बरें जियेना, जाल्यार तांचे पासत आमी मागोंक जाय. केन्ना तीं बरीं जातलीं, कशीं जातलीं तें देवाचेर आमी दवरया. पूण आमी आमचें जिवीत सुखान जियोया, तांचे पासत आमी धास्ती काडून बेश्तीच बेजार जावंक फावना. हातूंत आमचो भरवांसो ताचेर आसा म्हणून आमी परगटिना. तर हें आमकां करूंक ताची कृपा मागया, आनी ताचे बरोबर एकोठोन सगळ्या संवसारा पासत आमी आतां मागया. सोर पोदेदार आनी काकुळसार देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबात्ता, ती कोणवाळ्यान आयकून घे. ही आवची सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणा खाल येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच सिलास आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सोरशीं येता.
ये पिडेचेर अभ्यास कोत्तेल्या विद्यानांक ये गुणादीक वैक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदाद दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता। आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परिचेच्या बरेपणा खातीर फावो तीं पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय। जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं। आमेन। पेज नंबर 31 C8। भयणीनो आनी भावनो, म्हजे आनी तुमचे बलिदान आनी मागणी सोडपू दितात देवा बापाक, मानतात तसली जावं म्हूण मागात। हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक। देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या एकल्याच पुताचे आवयचो भक्ती नुगडास काडून आमी तुका हे बलिदान भेटयता। ताचे वरवीं तुजे कृपेच्या आदारान आमीच तुका मानता तसले बलिदान सदां जावंक निर्मी म्हूण नम्रतायेन मागता। आमच्या सुम्या जेजूचे नावीन आमेन। सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं। तुमचे सोवे आसूं। आमची काळ जावं बारुया। आमी ती सर्वेस्पराताय बाता। सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया। होय अशें आमी करूंक फावो। सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वपदेदार आनी शासनांच्या देवा, सर्व कल्याण सर्व तायन जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो। हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रोचलाय। पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारोक करून तुवें ताका पाठयलोय। पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मारेची उदोरी ताणेन कूड घेतली आनी तो मुनीस जालो। आमचे खातीर खुर्सार आपले हात विस्तारून ताणेन कोश्ट मरोन सोंसलें आनी मरणाचें जैत व्हरून पुनर्जिवणपण उगडापें केलें। अशी ताणें तुजी खोशी पाळ्ळी आनी एक पवित्र पोरजा तुका जोडून घेतली। देखून देवदूतांनी समेस भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच थाळ्यान आमी गायता। पवीत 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 दलबाराचो सर्वेस्पोर तूं, सोर आनी संसार बोला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय। बापा खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर। तुज्या पवित्रत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता। जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो। तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची। तेच पुरी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली। तुका नव्यान दिन वासलो बापा, ते आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोरोराचें हें रगत। पातकांचें बक्षण मेळच्याक
तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडा साक करात. बावाळताचो गोट परगोटुया बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पीत हांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या मा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याचनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवणपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावां भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेलेल्या समेस्तांक तुजें परजोडी तुमकां मळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दोया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरी देवाची माई सांगाती तिच्या पोती भाग्यवंत झुजे भाग्यवंत दवरूंक दिवं तांणी सर्वकालीन तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाचे सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ठांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपुदेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. सायबीण मायेन देवाक सदांच सहकार केलो हें मागणें म्हणटा आसतना जेजूचो आमचे सोबे आसा तो आमचे सोबे मागणें म्हणून आमकां आनी जांचे आमच्या मनांत मागण्याचें इंतेसांव आसा तें सगळें धरून आतां आमी ताचे बरोबर म्हणया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बगस आनी आमकां ताणें पुडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यांक आमी बोरवाशान ओत्रेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर्व पातकांतली सुटोय आनी सोर आखातांतली वाटाय सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरूंक दितांक पडलें आनी आतां आमकां घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुभेच्या बावडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजी खुशे परमान तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकांक दिवया. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर देवाचे शेले संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर देवाचे शेले संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळी सुभागी पूण क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिवितांक सांबाळू जेजूक आमी आमच्या काळजांत शिवंक हे मागणें म्हणया. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या काळजांत शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून
ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागता हांव. म्हज्या काळजांतूच आसलेले पुरी हांव तुका व्यंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवट्टा. तुजे सुरशिल्लो कोड सुरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. पेज नंबर 52 D10. म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगळें म्हजें तितलें तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दिता, कित्याक तें सगळें तुजें. तुजे खुशे प्रमाणे तांचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. मागुया. सुर्गींच्या बापा, तुज्या पुताचे आवयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला आनी ताचे वरवीं आमच्या सुरवंडरा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां भरलें. आंकवार मारीची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस उदीक भरोन आमचें जिवीत तुवें सोडिल्ल्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत जावं हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आमी देवाचो आशिर्वाद घेवन उदीक आनी उदीक जेजूक चिटकोन आमचें जिवीत सारया. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आनी सर्वोदेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्रोत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भाग्योन फ्रांसिस शेवेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तुगेलो आनीचो जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेंत भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता. आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जोणेकल्यान आपणाक जाय तें भाग्यवन फ्रांसिसा कडेन मागचें. आमचे उतरेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता. आनी सोंपता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवें बापाक वाखाणटा. आमेन. पेज नंबर 229 T61.